गोंयांत जर आयज खंयच्या पक्षाची गरज आसा तर ती आम आदमी पक्षाची। हो पक्ष भ्रष्टाचार मुक्त पक्ष आसा। जनतेक बरे भशेन जगपाक जाय, तांकां मुळाव्यो सुविधा दिवपाची गरज आसा। बऱ्या व्यक्तिमत्व आशिल्ल्या पक्षाची राज्याक गरज आसा म्हूण पुती गांवकर उलयला। RDX गोवा खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू। आम आदमी पार्टीची गोंयांत गरज आसा, कारण आज सिन्सियरली जर पार्टी खंयची काम करता जाय, नॉन करप्ट जर पार्टी खंयची काम करता जाय त्या देशात, जाल्यार ती आम आदमी पार्टी आनी डेव्हलपमेंट करता। आज जर तुम्ही दिल्लीचो डेव्हलपमेंट करता, मागीर ते मोहल्ला क्लिनीक आसत, तांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर रोड आसत, कनेक्टिविटी आसत आनी स्कूल्स आसत, जाल्यार ही त्या पद्दतीन डेव्हलप केल्या असेल आणि फ्री करप्शन फ्री गव्हर्नमेंट जर आज कोणी ह्या देशात दिले जाल्यार ते स्टेटीन आमच्या आम आदमी पार्टी दिल्ली सरकार करप्शन फ्री सरकार दिलेला। आज ती वीज जी आसा ती आमी 200-300 युनिट फ्री दितात, कारण आज एक लक्षात घेवपाक आज सगळे जाण जे म्हणतात की फ्री वीज फ्री वीज फ्री वीज, ही संकल्पना खंय तरी चुकीची आसा। आमची जी घटना आसा त्या घटनेत क्लियर मेन्शन केल्लें आसा की जनतेचे लोकांचे उद्धार करप, त्यांचे एम्प्लॉयमेंट तांकां दिवप, त्यांचे रायट टू लिव्ह ही जी हे जे कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स आसा प्रत्येकाक, ती घटनेन आमकां दिल्ली आसा आणि ती आमी तांकां कशी दिवंक शकता। कारण आज जर देशाक गरज आसा, पार्टिक्युलरली गेल्या 2 वर्सांत जर आमी कोविड पळयलें जायत, जाल्यार आज जनते कडेन पयशे ना वीज भरपाक, बील भरपाक लायटीचे, जनते कडेन उदकाचे बील भरपाक पयशे ना। काही लोकांक ट्रॅव्हल करता जाल्यार ट्रॅव्हलिंग सुद्धा पयशे ना। आणि ही परिस्थिती असल्या कारणान हे फ्री वीज आमी काय दिना। जे घटनेन बरयल्ले आसात तांकां जीवदान दिवपाक जाय, त्यांचे लायफ टू लिव्ह तांकां रायट आसा ते जर दिवपाक जाय म्हणून ह्यो ज्यो वस्तू आसा, ह्यो ज्यो बेसिक नीड्स आसात त्यो आमी प्रोवायड करतात। हे जे सगळे चल्ले आसा हे जर थांबोवपाक जर जाय जाल्यार गरज आसा क्लीन पार्टीची गरज आसा, क्लीन इमेज आशिल्ले आमदाराची ह्या गोंयांत गरज आसा।